नमस्कार. आयज गोयची जनतेक हांव लायव्हच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की तरेतरेचे विशय आयज इलेक्शन आयल्यार आमी पळयता की तरेतरेचे विशय लोक काडटात. वेगवेगळे पक्ष, कांय पक्ष 5 वर्सां न्हिदलेले, कांय पक्ष तेंचे जेन्ना सरकार आशिल्ले तेंचे कॉन्ट्रिब्युशन गोंया राज्यान कांयच नाशिल्लें. पूण आयज खुशी दिसता सांगपाक की आमचे अंगणवाडी वर्कर आनी आमचे अंगणवाडी हेल्पर जे सरकारान आमी मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जे आश्वासन आमी दिल्ले बजेटान, त्या बजेटाच्या माध्यमांतल्यान जे कितें आमी विशय फुडें व्हेल्ले सरकारा कडेन, एक म्हणजे तांकां रिटायरमेंट बेनिफीट 1 ते 3 लाख ते बी आतां बेगिना बेगीन पास जावपाचे आसा. त्याच बरोबर आमची जी महिला, आमची जी भयणी जे अंगणवाडी वर्कर अंगणवाडी हेल्पराचें काम करता, आयज अंगणवाडी वर्कराचे ऑनरेरियम आमी 1500 1500 ते वाडयल्ले आसा. म्हणजे इट इज गोट बी एप्लिकेबल टू एवरीबडी, म्हणजे सगळ्यांक ते एप्लिकेबल जातले. सगळे अंगणवाडी वर्करांक ते आयज पास जाल्ले आसा आनी खुशी जाता, कारण तेंचो तो डिमांड आशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे सगळे अंगणवाडी वर्कर जे आहा, अंगणवाडी हेल्पर जे हेल्पराक 750 रुपया एडिशनल तेंचो जो डिमांड आशिल्लो, प्रत्येकाक ते ऑनरेरियम ते पास जाल्ले आसा. म्हणजे तांकां तेजो बेनिफीट गावतलो. काल आमी आमच्या परिसरांत जायत्यो आमी कार्यक्रम करता. स्वावलंबन स्कीमच्या माध्यमांतल्यान आमची महिला सशक्तीकरण आनी महिलांक फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आमी पळयता की गोंया राज्यान आयज लायव्ह वचपाचो मुद्दो कितें आसा. आमी पळयता की आयज काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष गोंया राज्याचे वेगवेगळे आरोप करता. पण म्हाका दिसता की तेंचें नांव घेवन कांय अर्थ ना, की कांय लोक ह्या तरेचे आसता की सेन्सेशनलायज इश्यू करपाचो ते प्रयत्न करता. आयज देशाचे प्रधानमंत्री आमचे येतले 450 कोटीचो हॉस्पिटल आमी आयज ते पूर्ण करून आयज तेंचे हस्ते ते उद्घाटन जातले म्हणून आमकां एकदम खुशी आहा की गोंयचे जनतेक गोवा सोडून भायर वचपाची ट्रिटमेंट घेवपाक कांय गरज पडची ना. आयज आमकां आनी एकदां गोश्ट सांगपाचो म्हाका इच्छूक आसा हांव गोंयचे जनतेक की आयज कॅन्सर इतले प्रमाणात वाडला की कॅन्सराचे नवे 270 कोटीचे हॉस्पिटल सरकारान पास केल्या. केंद्र सरकारान देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ते बी पास जावन आयज ते काम चालू जाल्लें आसा आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजचे प्रिमायसिसान. सेन्सेशनलायज करपाक गोंया राज्याचे काँग्रेस पार्टीचे अध्यक्ष, आयज तुमी पळया की विरोधी पक्ष नेते कांयच उलयना. आयज विरोधी पक्ष नेते आसूं काय तेंचे आमदार आसूं, आमदार उरले 2 आनी ते 2 कित्याक म्हणटा ते तुमकां कांय दिसांनी कळटलें की कित्याक 2 म्हणटा. पूण त्याच बरोबर तुमी पळयता की सेन्सेशनायज करपाक कितें तरी मुद्दे काडात, काम करात. ग्राउंड रियलिटी जे पक्षाचो अध्यक्ष जावना तो जाला ड्रायव्हर राहुल गांधीचो. तो राहुल गांधीचे गाडी बी अनफीट ड्रायव्हर. हांव जर आसलो राहुल गांधीच्या जागेन ताका गाडी चलोवपाक बी संदी दिवपाचो नाशिल्लो. खंयचे पंचायत सोडून दी, पंच सदस्य कोण खंयचे संस्थेचे अध्यक्ष जावंक शकना. ह्या तरेचे लिडर आहा. ग्राउंड रियलिटी कितें आहा काँग्रेस पक्षान, आयज ग्राउंड रियलिटी कितें आहा, ह्या लोकांक एक 10,000 लोकांक खंय तरी जमयात म्हणून सांगा पयलीं सांगपाक की ह्या तरेचे सेन्सिटायज इश्यू तांकां दिसता की फक्त विश्वजीत राणे फुड्यान ताका दिसता. विश्वजीत राणे दिसता की म्हाजो मतदारसंघ आनी म्हाज्या परिसरांत हांव जें काम करता, भारतीय जनता पक्षाचे नीती जे कितें लोकां मदीं व्हरता, भारतीय जनता पक्षाची जे फिलॉसॉफी, भारतीय जनता पक्षाचे जे स्कीम, आयज कोवीड आसतना आमी पळयल्लें आसा की काँग्रेसचो एक लिडर खंयच्याय हॉस्पिटलांत भोंवनासलो. आयज विरोधी पक्ष नेते आसूं काय तेंचे आमदार आसूं, आयज तेंचे पक्षाचे अध्यक्ष आसूं, काय केंद्र सरकार आसूं, काय ती सोनिया गांधी आसूं, काय प्रियंका गांधी आसूं, काय राहुल गांधी आसूं, हे खंयच्या हॉस्पिटल व्हिजीट केल्ले आसा. लिपोवन तोंडार मास्क घालून फेस घालून घरान बसपी लोक, हे श्रीमंत लोक, हे केन्ना गरिबी कितें आहा आनी गरिबाक कसो साल्वार करपाचो, लोकांक कशें सुरक्षीत दवरपाचें हांकां कांयच खबर ना. आयज देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान 100% वॅक्सिनेशन आमी अचीव करपाक आमकां संदी गावली. आयज देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां 100% वॅक्सिनेशन दिलें. आयज 100% वॅक्सिनेशन ह्या माध्यमांतल्यान ह्या म्हयन्यान आमी पूर्णपणे गोंया राज्याक आमी सुरक्षीत दवरून आमी 100% वॅक्सिनेशन आमी कंप्लीट करतले. पण आयज तुमी सगळे गोंयचे जनतेन विचार करपाची गरज आसा की कोवीड आसतना कोविडाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक सुरक्षीत दवरपाचें काम आमी केल्लें आसा. आयज कोणी तरी केन्ना केन्ना आयज राजकारणाच्या माध्यमांतल्यान आयज लोकांक संवय जाल्ली आसा कितेंय विशय मांडलो तेजे मिम्स करप, तेजे फकाणां उडोवप. पूण कितें आसा की घरच्या मनशाक जेन्ना कितें दुयेंस जाता, आमी सरकार म्हणून कितें केल्लें आसा हें त्या मनशाक खबर आसता. आयज आमचे लाडली लक्ष्मी आसूं, काय गृहदार आसूं, सोशल सिक्युरिटी स्कीम आसूं, आमी जी स्कीम चालू केल्ली जेन्ना आमचे मनोहर पर्रीकर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, ही स्कीम आयज फुडें व्हरपाचें काम आमी करता. भायल्या लोकांक येवन सांगपाक की आमी 5,000 दितले, पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, जी बाई आयज आयल्या, जी मिटींग आतां चालू आसा, ती आपल्या राज्यान बेंगॉल सारख्या राज्यान 500 रुपया बी दिना महिलांक. आनी गोंया राज्यान कितें दितली ती आमच्या लोकांक. आयज रोजगार म्हणटा, रोजगाराच्यो संद्यो, इतर कांय गोश्टी काँग्रेस बी सत्तेर आसली, तेंचे मंत्री कितें करताले आनी कितें विशय आसलो ते आख्खे गोंयचे जनतेक खबर आसा. आयज जेन्ना काँग्रेसचो सरकार गोंया राज्यान आशिल्लो,
शाह कमिशन गोंयान आयले, केंद्र सरकारान शाह कमिशन गोंयान घातले, कारण इल्लिगॅलिटीज मायनिंगान चलताना ती मायनिंग इल्लिगॅलिटीज चलतली जेन्ना काँग्रेसचो सरकार गोंया राज्यान सत्तेर आसलो. कारणीभूत काँग्रेस पक्ष तेन्ना आशिल्ले मायनिंग गोंया राज्यान बंद करपाक. शाह कमिशनान जेन्ना नेगेटिव्ह रिपोर्ट दिल्लो, हे नेगेटिव्ह रिपोर्ट त्यांनी वाचून दाखोवपाचे. आयज हे सगळे गोष्टी आयज म्हणून गोवा आयज सफर जावपाक लागला. आयज आमी जेन्ना कितें करपाक वयता, कितें तेंचे फुड्यान कांयच ना, ते सेन्सेशनलायज इश्यू करून ते वचून दी. इलेक्शनान काँग्रेसाक जे मार खावपाचे ते मार खातलेच, पूण त्याच बरोबर सेन्सेशन कृपा करून सेन्सेशनायज करूं नाकात. आमचे कडेन बऱ्यापैकी ऑफिसरां, बऱ्यापैकी आमचे कार्य करपी लोक हा, आमचे ग्रासरूट लेवलाचेर काम चालू आसा. बेश्टे कितेंय विश्वजीत राणे म्हटल्यार तशें जायना तें. हांव ताका मातशी तो टीचर आसून बी ताका कळोंक जाय की कितें तरी एक वेगळे तरेचें राजकारण करूंक जाय जाल्यार स्वता पंच सदस्य म्हणून जावन निवडून येवचो. ते नंतर जिल्हा परिशद हा, म्हणजे आनी एक 15 वर्सां वचूं शकतात की ताका एक प्रमोशन जावपाक, आमदार जावपाक. आमदार सहजपणे कोण जायना, दीस रात मेहनत करची पडटा. गव्हर्मेंट आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे वेगवेगळे स्किम्स आमी पळयता. कांय लोक झाडू घेवन आयिल्ले आसा, ते झाडू मारतले आनी झाडू घेवन वयतले, 5 वर्सां गायब जातले. तेज्या उपरांत कितें करपाचें आमी? आयज काँग्रेस पक्षाची परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली आसा, खरेंच परिस्थिती पळोवं सारकी ना ह्या पक्षाची. आनी हे लोक आयज तेच मनशाक म्हणजे कसले फोटो घालप. आयज प्रियंका गांधी आली, ट्रायबल डान्स केले म्हणून तेजे अर्थ तिका संस्कृती गोंयची खबर आहा? हो विशय ना, खबरूच ना. राहुल गांधी खबर आहा कितें आहा तें? हांव बी त्या पक्षान एकदा एक टायम आशिल्लो तेन्ना 10 वर्सान एकदां मेळ्ळा. ह्या तरेचे लिडर जे इनएक्सेसिबल आसता ताका ग्रासरूट रियलिटी केन्ना खबर नासता. ग्रासरूट रियलिटी कितें आसता आयज गिरीश चोडणकराक खबर आसूंक जाय की बाबा आपूण पयलीं पंचायताक रावतलो, तेजे नंतर आपूण म्युनिसिपल कावन्सिलर जातलो, तेजे नंतर जिल्हा परिशद मेंबर जातलो, तेजे नंतर आमदार जातलो म्हणून. हे काही सगळे कडेन सगळ्या लेवलाचेर तो कसोच निवडून येवं शकना. आमी जे टक्कर दिवंक जाय, आमी राजकारणाच्या लोकशाहीच्या माध्यमांतल्यान आमी रिजनेबली आमी एक डिसन्सी दवरून आमी टक्कर दिवपाचो आमी प्रयत्न करतलो. पयर बी हांवें भाशण केलें की आमकां पॉझिटिव्ह विचार लोकां मदीं व्हरपाची गरज आहा. पॉझिटिव्ह विचार लोकां मदीं व्हरून राजकारणाचे बरे नीती आनी राजकारणाचे बरे विचार लोकां मदीं व्हरून आमी ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले. आयज हे लोकांक कांयच विचार ना, कांय ना, एक खंयचो तरी विशय धरतात आनी ते विशय फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करतात. आयज गिरीश चोडणकर आनी तेंचे पूर्ण काँग्रेस पक्ष तांकां विनंती करता की बाबा सेन्सिटायज करूं नाका. आयज कितें विशय आहा ते फेस टू फेस उलयात आनी लोकांक म्हाका तरी दिसता की बऱ्यापैकी गोश्टी सांगात. सोशल सिक्युरिटी स्कीम म्हणटा ते भारतीय जनता पक्षान सुरू केल्ले आसा. लाडली लक्ष्मी भारतीय जनता पक्षान सुरू केल्ले आसा. शाह कमिशन देशाचे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग आसतना त्यांनी कमिशन जे बसयले ते गोंयान आयिल्ले चॅक करपाक कितें चल्लां ते. हेजे अर्थ जालो की त्या काळाक जेन्ना काँग्रेस सरकार सत्तेर आशिल्ले तेन्ना मायनिंगाचे सगळे इल्लिगॅलिटीज त्या काळाक चालू आशिल्ल्यो. हेजेर खंय तरी चवकशी करपाची गरज आहा. आनी हे कितें उलयतात ते आनी कितें म्हणून सांगतात गोंयच्या लोकांक? आयज त्यांच्या काळात एक सोशल सिक्युरिटी स्कीम चालू करपाक शक्य जालें ना, पण एकूच स्कीम प्रताप सिंग राणेन चालू केल्ली. माझे वडील जेन्ना मेडिक्लेमची स्कीम चालू केल्ली आनी विधवा महिलांक बेनिफीट दिवपाचें काम चालू केल्लें, ते आसतना तेजे नंतर कोणी कितें केलां ह्या लोकांक कितेंच खबर ना. ह्या लोकांक फक्त सेन्सेशनलायज पॉलिटिक्स आनी फ्रंट पेजाचे न्यूज येवपाक म्हणून ते प्रयत्न करता. आमी तशें करना. आमी आमचे गांव, आमचो मतदारसंघ, आमचो परिसर सांबाळून लोकां मदीं रावन गरिबी कितें तें आमकां समजून घेवन आमी गरीब लोकांची सेवा करपाक, गरीब लोकांक संदी दिवपाक आमी काम करता. गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे अख्ख्या गोंयांत जे आमचे भुरगे काम करता, जे कामाचे तांकां नोकरेच्यो गरज आहा, हांकां संद्यो तयार करून दिवपाचें काम एक गोंय राज्याचें सरकार करता. आमचे सत्तरीन आमी आमच्या भुरग्यांक वयर काडपाचो सदां प्रयत्न करतले, वयर काडपाचें काम करतले. सत्तरी हे फर्स्ट म्हणून हांव सदां म्हणटा. आनी सत्तरीची जनता आमचो परिवारचो एक भाग आहा, उसगांवची जनता आमचो परिवारचो भाग आहा. हांव लास्टाक एक गोंयकार. गोंयचे जनतेचे भुरगे बी वयर सरपाची गरज आहा. पूण हे लोक ज्या तरेचें राजकारण करता खरेंच वायट दिसता. एंड म्हाका तरी एकदम एक आय एम व्हेरी सिम्पथॅटीक टू गिरीश चोडणकर बिकॉज आय फील व्हेरी बॅड फॉर अन इंडिविज्युअल हू कॅनॉट गेट इलेक्टेड एट एनी फोरम or any political platform. Only sensationalizing any issue has no meaning. Ultimately, we need to look forward, bring better values and better systems in politics. We need to understand what is good for the state, and they should come out and tell us why, when Manmohan Singh was the Prime Minister of the country, Shah Commission came to Goa for investigation, because illegalities of mining were there during during the Congress regime during that time against that government that was in power. That is why that should be investigated. As a result of which, this
issue of mining today in the state of Goa is for all the illegalities done during the Congress regime. What did the Congress leadership in Delhi do? They sent the Shah Commission to investigate. There should be a thorough investigation on the people who held those portfolios. And what is this Girish Chodankar? He should go and find out from his leader of opposition what is actually going on. If that BJP government comes to power, they should once again relook at all the investigation during that period and thorough inquiry and bring this to the forum and expose these people to the people of the state of Goa. Today you find somebody coming from Bengal, you find somebody coming from Delhi. They don't have to teach us. We don't need North Indians to come and teach us in Goa, us Goans, what we need to do. These Delhiites don't have to come and teach us. They messed up COVID when they were running the state, their government in Delhi. It was only Shri Amit Shah ji who had to step in virtually to save the people from dying due to COVID. What happened to the Mohalla clinics? These Mohalla clinics, if they were a success, if this model was a success, people would have not died of COVID. All don't get even 1 rupee and 500 rupees even are not given to any women in Bengal, but then they come and promise the moon here to the people and the women of the state of Goa. People of the state of Goa are very educated. People of the state of Goa have a knowledge of what is to be done. People of the state of Goa are very knowledgeable and they know exactly how to act when the elections come. They know who's a leader. They know people, the leaders who are amongst the people, and just making false allegations and against the officers who do an excellent job is a really sad state of affairs. And I really pity the Congress party in the present state. I pity, and I would like to send my sympathies and condolences to Girish Chodankar that I'm really very sad for you because you people have lost the election even before the campaign has started. Anyway, please you're a teacher. You need to be more educated. You need to start your political career not by driving Rahul Gandhi's car, but by actually contesting the Panchayat election or Jilla Parishad election. You're there because you're a blue-eyed peon from Rahul Gandhi's office. I'm really very sad for you. Please don't sensationalize any issues. Politics is about doing work. Politics is about standing by your people. And I will always stand by the people of Kshatriya Nusgaon and people of the state of Goa. I'm here to do work. I'm here to grow in politics. I'm here to deliver to the people of the state of Goa, but not sensationalize things like you do. I'm really sending you my condolences and my sympathies. You please take care of yourself because you have lost the election before it's even started.